नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकार सगळ्यांक दिवाळीची वरवीं सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। पेट्रोल डिझेलाचेर गोंय सरकारान 7 रुपये देंवयिल्ल्यान म्हयन्याक तिजोरेक 24 कोटींचो फटको, वर्साक 300 कोटींचेर उदक, दुष्काळाक तिजोरेक फोंडारो। उमेदवारांच्यो पॅकेजी, नरकासूर नेटार, धोडगुसाक पावसाचो ब्रेक, घरांतल्यांची अभ्यंग स्नानान फातोडेर, ब्रिगेडीची दनपारां दिवाळी, व्हडले दिवाळे मेरेन जगमग, गोंयकारांची दिवाळी। आत्मनिर्भर भारताचे दिशेन संरक्षण मळार क्रांती, प्रधानमंत्री मोदीची दिवाळी हे फावट जम्मू काश्मीराचे नौशेरांत जवानाचे छावणेत, नौशेराचे जवानाचे साहसाची तोखणा। दिल्ली की दिवाळी, मुख्यमंत्री केजरीवालान दिल्लीत अयोध्येतल्या राम मंदिराची प्रतिकृती उभी करून केली दिवाळीची पुजा, मंत्रिमंडळ पुजेक वांटेकार, दिवाळी पुजेचे 3रे वर्स। दोन 2022चे विधानसभा वेंचणुकेत 22+, साखळे 17,000+ मतांनी प्रमोद सावंत येतलो, साखळे पक्ष प्रवेशाक नव्या कार्यकर्त्यांचो सूर। आणि मोठे मोठे नरकासूर जाले नित्याचे, ह्या वर्स मिनी नरकासुरांचो नवो ट्रेंड, 5 फिटां सकयले नरकासुराचे सर्तीचे अट्रॅक्शन, वास्को पयले खेप सर्त। पेट्रोल डिझेलाचेर गोंय सरकारान 7 रुपये देंवयिल्ल्यान म्हयन्याक तिजोरेक 24 कोटींचो फटको, वर्साक 300 कोटींचेर उदक। पेट्रोलाचेर व्हॅट 20%, डिझेलाचेर 17%। केंद्रानूय एक्सायज देंवयिल्ल्यान गोंयचो व्हॅट पडटलो, खेरीज गोंयची व्हॅट कपात। कमर्शियल टॅक्साची सुत्रां सांगता त्या प्रमाण गोंयांत पेट्रोल डिझेल मातशें सवाय जाल्ल्यान टुरिस्ट आनी भायल्या गाडयांचो पेट्रोल डिझेल खप मातसो वाडटलो, पूण 300 कोटींचो फोंडारो भरून येवपाचो ना। सध्या पेट्रोल डिझेल सोरो धरून म्हयन्याक व्हॅट येणावळ सुमार 125 कोटी। दिव्यांचो उत्सव सुरू, आमदार उमेदवारांचे इलेक्शन पॅकेजींनी नरकासुरांक नेट, रातभर लावडस्पिकरांनी धुडगूस घालून नरकासूर जायट म्हणसर फातोडेचो दीस उगवलो। कोण सुर्योदयाक हातुणार, हेरांची दिवाळी फातोडेर अभ्यंग स्नानान, ब्रिगेडीची दनपारां, घरां रांगोळी, पणट्यो, आकाश दिव्यांनी जगमगलीं, फराळाच्या ताटांत फोवाच्यो तरा, गोडशीं, ट्रेंडी रेडीमेड जिनस, अंदू लक्ष्मी पुजनूय दिवाळेक, व्हडले दिवाळे मेरेन जगमग। नरकासुराच्या ट्रेंडान पारंपारीक दिवाळेचें शेड्यूल हाल्ला। रातभर लावडस्पिकराचो धुडगूस, अंदू इलेक्शन पॅकेजींनी जाणट्या दुयेंतींक उपद्रव चडूच वाडलो। पोरूं कोविडान बंद आशिल्ल्यो नरकासूर वधाच्यो सर्तीय जाल्यो। फातोडेर नरकासुराक लासून सगळी ब्रिगेड सकाळीं हातरुणार। फातोडेर उठोवन अभंग स्नान करून दारांनी रांगोळ्यो घालून पणट्यो, आकाशदिवे पेटयल्यांची दिवाळी वेगळी। घरां आशिल्ल्यांनी सकाळीं काट्टां फोडली, एकेकल्याची फराळाची ताटां आतां पळोवपाची। घरांतल्यांच्या ओवाळणेक दृश्ट काडूंक हळद कुंकू, राटां, ताटां, विडे घेवन सवाशणी तयार। तातल्या तातून राती पावसान नरकासुराच्या लावडस्पिकरांच्या धुडगुसाचेर मातसो ब्रेक दिलो। कोणाचे नरकासूर ताडपत्र्यो तारपोलिना आड लिपले। ब्रिगेड घरांनी
इमर्जन्सीची तयारी नाशिल्ल्यांचे भिजून फुगले. फातोडेर जाळटा म्हळ्यार नाका शेवट. कोणाचे अर्दे जळयले. वाटेवयले खिळे आनी कोयर उखलूंक म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ. फुडल्या कांय दिसांक टायर पंक्चर काडटाल्यांच्या धंद्याक तेजी. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. आत्मनिर्भर भारताचे दिशेन संरक्षण मळार क्रांती चल्ल्या. प्रधानमंत्री मोदी जम्मू काश्मीराचे नौशेरांत जवानां कडेन उलयले. अंदूय मोदीची दिवाळी सैनिकांचे छावणेंत. वेगवेगळ्यो मोहिमो वेळ प्रसंगाक नौशेराच्या सैनिकांनी दाखयल्ल्या साहसाची तांणी तोखणाय केली. कितलीशीच इम्पोर्टेड युद्ध सामग्री आज भारतांत तयार जाता. 7 नव्यो डिफेन्स कंपन्यो सुरू केल्यात. प्रधानमंत्री उलयले. भारत की सेना दुनिया की किसी भी दूसरी सेना से अलग है. उसकी एक अलग पहचान है. आप विश्व की शीर्ष सेनाओं की तरफ एक प्रोफेशनल फोर्स तो है ही, लेकिन आपके मानवीय मूल्य, आपके भारतीय संस्कार आपको औरों से अलग एक असाधारण व्यक्तित्व के धनी बनाते हैं. हमारे बॉर्डर एरियाज में, हमारे समुद्री तट पर जहां सामान्य कनेक्टिविटी भी नहीं होती थी, आज वहां आधुनिक रोड, बड़े बड़े टनल्स, पूल और ऑप्टिकल फाइबर जैसे नेटवर्क बिछाए जा रहे हैं. इससे हमारी डिप्लॉयमेंट कैपेबिलिटी में तो भूतपूर्व सुधार हुआ ही है. सैनिकों को भी अब बहुत अधिक सुविधा हो रही है. आजादी के अमृत काल में हमारे सामने नए लक्ष्य हैं, नए संकल्प हैं. डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता का संकल्प उन पुरानी स्थितियों को बदलने का एक सशक्त मार्ग है. हमारे देश ये सब कर सकता है, करके दिखाया है. एक अभूतपूर्व कदम उठाते हुए अब भारत ने ये भी तय किया है कि 200 से ज्यादा साजो सामान और उपकरण अब देश के भीतर ही खरीदे जाएंगे. अगले कुछ महीनों में इसमें और सामान जुड़ने वाले हैं. देश को आत्मनिर्भर बनाने वाली ये पॉजिटिव लिस्ट और लंबी हो जाएगी. इससे देश का डिफेंस सेक्टर मजबूत होगा. नए नए हथियारों, उपकरणों के निर्माण के लिए निवेश बढ़ेगा. अभी विजयादशमी के दिन 7 नई डिफेंस कंपनियों को भी राष्ट्र को समर्पित किया गया है. दिल्ली की दिवाळी. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान दिल्लीत अयोध्येतल्या राम मंदिराची प्रतिकृती उभी करून सगळे मंत्रिमंडळा बरोबर दिवाळीची पूजा केली. त्यागराज स्टेडियमाचेर 30 फीट व्हडली प्रतिकृती केल्या. 3 वर्सां जाली केजरीवाल दिवाळेक पूजा करता. 2022ची वेंचणूक 22+ जिखतले आनी प्रमोद सावंत खंय साखळे 17,000+ मतांनी येतलो. साखळे पक्ष प्रवेशा वेळार कार्यकर्त्यांचो सूर. आदलो काँग्रेस फुडारी सिद्धेश आमोणकार आनी जयेश पाटील 100 कार्यकर्त्यांक घेवन बीजेपीत. साखळे नंबर 1 करपाचेर खंय सीएम काम करता. जीएमआन आमी अटल इन्क्युबेशन सेंटर सुरू केला. हांव कळपा खातीर सांगता, आमी जीएमआन एंट्री केन्ना करिनात, पण विशेष करून आमकां जर स्टार्टअप सुरू करपाक जाय आसत विथ द फ्री ऑफ कॉस्ट. स्टार्टअप सुरू करता आसतना आयटी जावपाचीच गरज ना. बीएससी एमएससी जाल्ल्या भुरग्यांनी तुमकां जेंका कोणाक अटल इन्क्युबेशनात एडमिशन जाय म्हाका सांगात. ते फ्री ऑफ कॉस्ट अटल इन्क्युबेशन सेंटरात आमी आमचो इनोव्हेटिव्ह प्रोजेक्ट करपाक शकता. ज्या इनोव्हेटिव्ह प्रोजेक्टाक 10 लाख रुपया सरकार सबसिडी दिता. लोन न्ही, सबसिडी दिता नॉन रिटर्नेबल बेसिसाचेर. अशा पद्दतीच्यो इनोव्हेटिव्ह म्हणजे आमकां कोणाकूच कदाचित अटल इन्क्युबेशन सेंटर आमच्या साखळेंतल्या जीएमआर चालू आसा तितून आमकां एडमिशन मेळूंक शकता हाचो विचारूय आमी करिना. बट ते इन्क्युबेशन सेंटर फाटल्या 6 म्हयन्यां पयलीं आमी ते सुरवात केला. निश्चितच तितूनय तुमी प्रवेश घेवचो. अशा पद्दतीचे इनोव्हेटिव्ह कोर्सीस आमच्या साखळेंत सुरू जावचे. साखळे हे राज्यातले नंबर 1 चे शहर धाकट्या शहरांनी ते 1 नंबरचे करपा खातीर आमी सगळे जाण सहकार्य लाभतले आणि तुमच्या बळाचेर आम्ही निश्चितच 2022 22+ आणि आव्हान म्हटले तशे आम्ही साखळे मतदारसंघातल्यान 17,000+ पार्टीचे ऑर्गनायझेशन जे आसा ते सिस्टमॅटिक चलता.
आणि ते सिस्टमॅटिक जाल्ल्या कारणान तो पक्ष फुडें वचपाची भरपूर शक्यता आसा. पक्ष फुडें वचना. की बूथ नंबर 5 चे हायेस्ट वोटिंग एक आमचो ग्रुप आसा तो आमी फुडें सरतले आनी आमी फूल सपोर्ट दितले आनी काम करतले. तुम्ही सगळे जमले बरे झाले एकोप्यात राहा कितें आसलेले तो तर ना जरी मेळ्ळो जाल्यार लालाक किंवा म्हाका सुद्दां सांगल्यार जाता. तांच्यांनी ज्या तरेन काम केलां ज्या तरेन डेव्हलपमेंट केल्ली आसा ते पळोवन हांवें एक डिसिजन घेतलें की हो पक्षान प्रवेश करप इज अ रायट टायम. आनी तशेंच कितें म्हणचें जाल्यार म्हजे कितलेशेच आमचे भुरगे आसा दोतोर तुमकां सांगूंक सोदता की आमचे तांची कामां जावपाक जाय. सो एक्चुअली म्हजो मोटीव तोच की तांच्या कामां जावपाक हांव प्रवेश करता. म्हज्या खातीर न्ही बट हांव दीस आनी रात एक करून तुमचे कडेन येतलो जाल्यार तुमी म्हाका टायम दिवपाक जाय की तांची कामां करपाक. ह्यो एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. मोठे मोठे नरकासूर नित्याचे जाले. ह्या वर्सा मिनी नरकासुरांचो नवो ट्रेंड. 5 फिटां सकयले नरकासुरांची सर्त वास्को बरीच रंगली. ल्हान हातांनी केल्ले ल्हान ल्हान नरकासूर पळोवंक लोकांची गर्दी. मोरगांवचो नगरसेवक दीपक नायकान सर्त दवरिल्ली. सगळ्यात व्हडलो जो आमकां रिस्पॉन्स जो मेळटा हो पेरंट्सा कडल्यान मेळटा की पेरंट्स तांकां सदांच प्रोत्साहीत करता की हे मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक. मिनी धाकटे नरकासूर म्हटल्यार भुरग्यांची चड उमेद म्हणून ताच्या प्लॅटफॉर्मा खातीर आमी हो मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करतात. एक्चुली आमी हो 5 फुटां मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्लो आसा. आमी हो प्लॅटफॉर्म ल्हान भुरग्यांक दिवपाक सोदता की जे भुरग्यांची जी कला आसा गूण आसा ते सगळे आमी भायर काडपाक पळयता. हो आयज आमी वास्को मर्यादीत पुरती दवरिल्लो आसा. एक्चुअली आमी सगळ्याक पळयतात नरकासूर स्पर्धा ही सगळ्याक करतात. जी नरकासूर स्पर्धा आसता ती रातची स्टार्ट जाता जवळ जवळ 7-8 स्टार्ट जाता आनी ती नरकासूर आसा पळय ते व्हडले नरकासूर आसता. पूण खरी मजा जी आसता पळय ती नरकासूर करपाक जे वेळ काळ 15 दीस 1 म्हयनोभर नरकासूर उमेदीन जे करतात पळय ते माणकुले भुरगे करतात. सो म्हाज्या विचार येयलो कसो येयलो की हांवें खूब कडेन पळयलें की एक नरकासूर जर व्हडलो आसता पळय त्या जाग्यार धाकटे माणकुले भुरगे पळय ते आपलो धाकटो नरकासूर करता पूण तांकां खंयसर तरी व्हरपाक मेळना. सो हांवें एक डिसायड केलें त्या निमतान सगळे युनिटी जाता एकत्र कडेन येतात आनी ते सगळे नरकासूर एकी कडेन हाडपाचे असो एक विचार केलो आनी आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आमी विचार मांडलो. तेंच्यांनी सांगलें की आमी मिनी नरकासूर करया. वास्को मतदारसंघात असो केन्नाच मिनी नरकासुराची स्पर्धा ही जावंक ना. आयज आमी बेश्टीच करपाक लागून केलें पळय आयज हांगा 22 आमकां नरकासुराचे पार्टिसिपंट येयले आनी तुमी पळोवंक शकतात तेंच्यांनी इल्लेशे नरकासूर केल्या पूण इतले आर्टिस्टीक केल्लेले आसा तांकां मशिनरीज केल्लेले मेकॅनिझम आहा खरोखर तांकां एप्रिशिएट करपाचें. म्हाका दिसता ही जी परंपरा म्हाका आयज स्टार्ट केल्या पळय ते कंटिन्यूअस दवरतलो अशें हांव आशा बागता. जे म्हाका सगळे म्हाजे जे वांगडी आहा ते म्हाका साथ दितले. ही नरकासूर स्पर्धा ही कायम उरतली. बीजेपी बरोबर जाले ती फक्त चर्चा. युतीचो निर्णय जाल्लो ना म्हूण मोगोचो मांद्रेचो फुडारी जीत आरोलकारान स्पश्ट केलां. मांद्रे हे खेप मोगोच म्हूण जिताक विश्वास. घरोघरी प्रचाराक खंय ताका बरे पैकी रिस्पॉन्स मेळटा. मांद्रे कितलीं वर्सां जालीं कसलीच उदरगत ना. धड रस्ते ना, उदक ना, भुरग्यांक जॉब ना. हालींच सुदीन ढवळीकर हांचे खुबशे चर्चे घेता की अलायन्स जाता मागीर म्हणटात ना
हाचेर तुमचें कितें मत आसा? पण त्यांनी खंयच हो स्टेटमेंट क्लियर कट करूंक ना की बीजेपी वांगडा एलायन्स आसा. हे कम्प्लिटली रॉंग. खंय तरी म्हाका दिसता हे मॅन्युप्युलेट करून ते दाखयलेले आहा की तो एलायन्स करता हे करता. म्हणून ना की त्यांनी डायरेक्टली जाल्यार आमी युती करता तेंच्या वांगडा, कोण 12 सीट सोडटा तेचे कडेन डिस्कस करया म्हणून सांगलें. सो डिस्कस करपाक काय हरकत ना कोणा वांगडा. डिस्कस करा म्हणल्यार एलायन्स करप अशें न्हू. तो खंय तरी म्हाका दिसता ह्या सरकाराक म्हाका दिसता बीजेपीक भंय पडला. तेका लागून प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे असले रुमर्स क्रिएट करतात कित्याक वोटर्स जावं कार्यकर्ते जावं खंय तरी डिस्टर्ब जावप आणि डिस्टर्ब जाल्या कारणान खंय तरी आमचे जे आमी प्रचार आमचो सुरवात केला तो खंय तरी अडखळ वाडपाक हे मॅन्युप्युलेट करून दाखयलेले आसा. त्यांनी क्लियर कट केल्ले आहा की एलायन्स ही बीजेपी वांगडा जावची ना आणि म्हाका इतली खात्री आहा ही जावची ना म्हणून. कित्याक ऑलरेडी क्लियर केल्ले आहा आमी की बीजेपी वांगडा ही युती आसची ना. कित्याक ह्या सरकारान त्रास केल्लो बारीक सामान्य लोकांक, तेंचे पोट मारलेले आहा आणि ते असल्या लोकां वांगडा आमी युती कशेंच करचे ना अशें म्हाका तरी म्हाजे पर्सनल व्ह्यूज. म्हाका दिसता हांव मोर्चेन भोंवला कितलेशेच भागांनी पांयवाड सुद्दां ना, डेव्हलप सुद्दां पांयवाड ना, ते म्हणटा थंयसर जाल्यार उदीक ना. आयज सुद्दां सकाळी वयतालो जाल्यार बारीक थेंब नळ वता ती म्हाका सांगता गॅरंटी उदीक पळय आमचें म्हणटा. ही परिस्थिती हेका डेव्हलप म्हणटा. उदीक ना गांवांनी 5-5 म्हयने उदीक ना. जॉब्साचे सोडून घाल उदकाकूय मारून उडयला सगळे. रस्ते ना, पांयवाट सारकी ना. पळय हांवें डोर टू डोर मोर्चेच्यान सुरवात केल्ली आहा आनी प्रत्येक घरान जेन्ना हांव उलयता इंटरॅक्ट करता तेन्ना सगळ्यांचे एकूच म्हणणें आहे की तांकां चेंज जाय. तर ते एक्चुअली त्यांनी खुबश्या लोकांनी सांगलें आपूण आमी बीजेपीकूय वाजयले आनी काँग्रेसीकूय वाजयले, आमकां कितें तरी चेंज जाय. सरकारान पेडणे पालया हालींच मानशेचें काम केलां, मात काम सारकें जावना म्हूण गांवकाराचो बोवाळ. खारें उदक शेतांनी घुसून शेतां काबार जाल्यांत म्हूण शेतकार बोवाळ मारतात. आमदार दयानंद सोपते फक्त पोकी आश्वासनां दीत भोंवता, ताच्यान कामां खंय कसलींच जायना. माझा 10-15 खांडी भात गेला, त्यानं 10 कुडो बी आणि सांगल्या ह्याची जबरदस्त कोणच ऐकाना. ही न्हय असायची ती मोफत खातात. त्याच्या आधी कमिटी होती भितर 1 वर्षांनी. कमिटीने त्याची इन्क्वायरी करूची न्हू, व्यवस्थित करून घेवता न्हू. बरोबर. काय करतो आम्ही? कितले आहात तुम्ही शेतकरी बाबा? सगळे शेतकरी खूप आहोत. त्यांनी ट्रान्सफर करून नका रे म्हटलं सगळा पुरल्यांनी. हा बरे हो हो मानी हो हिना होतो याचा पर्याय देखील असो भूमी यायचो विजय हा जर त्यांनी पुढे खूप आवडला प्रबंध जाताना सारखी लावना म्हाका तेंच्यांनी दारां लायली बाबा पाणी कवा हें जाता. आज शेतकऱ्यांक खंय नुकसान जाल्लें आहा, खारा पाणी जाय भरला तो बंद जावंक जाय. आज शेतकऱ्यांनी शेत नांगरला तेचेर हो मामलेदाराक इन्क्वायर करना. हो मी मामलेदाराक लेटर केला की हे दारां तुम्ही व्यवस्थित लावपाची. अजून पर्यंत मामलेदार येवन वता दारां लायली गेले. कलेक्टराक लेटर दिला की म्हाका हे माणसाचो 45 लाखाचो हिशोब दिया. तो हिशोब निवंक ना तेंचे. आज आमदार हो आमचो, आमदाराक काय पडलेलो ना, ताका मतां जायी आणि काही नको मतां टायमार पयशे करून धांवतलो. मतां घेता इकती हो आणि काही ना शेतकऱ्यांचा ताका पडलेलो ना आणि वयल्यान सांगता तो शेतकऱ्यांक आमी नुकसान भरपाय दिवं. आज वरस जाला अजून पर्यंत हांकां नुकसान भरपाय दिवंक ना म्हणटा आणि अजून 45 लाखाचो हिशोब दिनात. मी कलेक्टराक सांगला की म्हाका हे 45 लाखाचो हिशोब दी. विजय SGPDयेंत लक्ष घालतालो तेन्ना होलसेल मार्केटांत रिटेल सेल जायनाशिल्लो. तो लोकांचें आयकून घेतालो म्हणून रिटेलर नुस्तेकारांनी आमदार विजयाक गाठलो. होलसेलवाले त्रास करतात, तांचेर एक्शन घेवची म्हूण मागणी. विजय म्हणटा चड कटकट जाता जाल्यार फुडें SGPDA होलसेल मार्केटूच बंद करचें पडटलें. आम्ही असताना हे तो आता हप्तो दिता हप्त्याचं सगळें चलता. हप्त्याच्या अगेन तुम्ही उठून जाय. आता हे वचून नुव्या भाशण दिया तुम्ही बॉल कराय एक्सपोज कराय दोर आम्ही आयले तुझ्या होलसेल मार्केटात एक मनीस
रिटेल बिझनेस जावचो ना आनी रिटेल बिझनेस जर जालो जाल्यार होलसेल मार्केटूच बंद करता. म्हजे मॅन्युफॅक्चराक घालपाक म्हाका मार्केटूच नाका म्हणून हांवें म्हणलें घेतला ना हांवें कितें सांगिल्लें मिडलाक येता एसेंब्लीन की आमकां मार्केट नाकाच म्हणटा हिंगा. चेअरमॅन लागता आमकां एजीपीडी येतो चेअरमॅन बाबाशान लागता पूण तेका तेणे आमकां मेळ्ळें तेका लेटर कर म्हणून आमी लेटर बी केली. लेटर करून तेणे एक्शन कांय घेवना कित्याक ते आतां सगळे मेळ्ळे आहा तेच जाला न्ही सगळे मेळ्ळे आहा म्हणटकच जायना. लोक रिटेलिंग करता होलसेलान आख्खे होलसेलान रिटेल विकता. नंबर कितले लोक आसतलो उणे 150-200 लोक मागीर रिटेल विकता बेसता आनी त्या भायर बॉक्सान लोक भायले लोक विकता. आनी आमी धंदो कसो करपाक गोंयकार उपाशी मरता हिंगा. तुमी चयला आसतले थोडे जाण गोंयकार आतां उरल्या ते बी फुडल्या 2 वर्सांनी एजीपीडीएन कॉन्ट्रॅक्टर घेता थिंगा तो बसयता आनी चेअरमॅन ते दोगूय मेळोन अशें कोण दिवं जायना न्हू. आमी गोंयकार थोडे जाण हिंगा पोट भरता रिटेल मार्केटांत ते बी गोंयकार फुडें दिवचे ना. हे भाशेन तर पोट भरूंक मेळना जाल्यार रिणा पडोनूच काबार जातले. पेडणे रस्ते धरून सगळ्यो सुदारणा करीत आसा. वेचून आयिल्ल्याक आपणे पेडण्याची कायापालट केल्या म्हूण पेडणेचो आमदार मंत्री बाबू आसगांवकार उलयता. बाबून हळर्ण लोकां खातीर फ्री आय चेकअप कॅम्प दवरिल्लो. लोकांचो खंय कॅम्पाक बरे पैकी रिस्पॉन्स. हर एक मतदारसंघात हर एक घरात नळ लायट रस्ते फुटपाथ ह्यो सगळ्यो गोश्टी उदका खातीर कितली आरड मारताले तुमी म्हाका याद आसा. पण आज चांदेल प्रोजेक्ट आमी हाडलो तिळारी प्रोजेक्ट आमी हाडलो ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज आमी हाडल्यो. हर एक गांवान रस्ते हॉट मिक्स आमी हाडले. तशेंच पंचायतीन सगळी कडेन डेव्हलपमेंट आमी हाडलो. आज तुमी जाणात व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आज एक पंचायतीन 2 रस्ते केले आमी. पिर्ण वजरी ब्रिज केलो मागीर पिर्ण आमचो थर्मास ब्रिज केलो आनी हें करता तुमी जाणात आज म्हाका पेडणे मतदारसंघ लागलो. पेडणे मतदारसंघ परस कडेन आयले तसोच कोरगांव आयलो तसोच पेडणे म्युन्सिपालिटी आयली. आतां हें काम व्हरता आमी फुडें काम घेवन गेले. तुमी जाणात रस्ते बिस्ते आमी कशे केले ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तुळसकरवाडी धर शेमेचे आडवण धर शेमेचे आडवण तूं नालाचें पाणी धर अशे रस्ते आमी फुडें येले. हें सगळें आज आमचे यंग यूथ भुरगे आहात तेंका कळपाक जाय. तेजे खातीर हांव चड उल्लेख करता. तेजे वयल्यान आज पेडणे मतदारसंघाचो आमदार जालो. परस कडेन रस्तो म्हणटा तो रावंड रस्तो मारतात पळय तो टर्न मारता त्या रस्त्याचे कितलेशे एक्सिडेंट जाताले लोक मरताले. धारगळे सरकाराच्या आयुष हॉस्पिटलाचें काम नेटान चल्लां पूण कामगारांक नितळसाण आनी टॉयलेटीची सारकी वेवस्था नाशिल्ल्यान लागसारच्या गांवांनी खंय मलेरिया सारकेली दुयेंसां पातळूंक लागल्यात. पेडणे बीजेपी आनी थळावे पंच वासपुसेक सुवातेर पावले. 500 कामगारांक फक्त 10 टॉयलेटी. ते भायर प्रकल्पाच्या कामाक खंय पंचायत हेल्थाची NOCच ना. ओशालबाग जो वॉर्ड आसा न्ही तातूंत 6 मलेरिया पेशंट 4 मलेरिया पेशंट म्हाजे बांबोळे एडमीट आसले. म्हाजे लोकल हांगासून देगेकूच जो 1 किलोमिटर सुद्दां अंतर ना. हेंची सगळी घाण हेंचे मलेरियाचे रुग्ण सगळे आमकां त्रास जातात. हे जी कंपनी आसा ही पंचायतीक किंमत दिना मिनिस्टरांक किंमत दिना श्रीपाद भाऊ नायकाक किंमत दिना तशें तुमकां हेल्थाक सुद्दां ते किंमत दिना. जाल्यार तेंचे कोण तरी पेरंट्स आसा तेंचे खंय तरी भुरगे आसतले ल्हान त्या खातीर तेंकां कितें आदार जावचो म्हणून ते हांगा इतले लांब कामाक येतात. ते तरी आसतना तेंकां हेल्थाचेर तुमी इतलो कमी पेमेंट दिवन तेंचेर हेल्थाचेर कित्याक दुर्लक्ष करता म्हणटा. 450 लोकांक हेंचे 10 टॉयलेट आसा. बाबू कडेन उलयतले आमी भाऊ कडेन उलयतले आनी तांकां ताबडतोब त्यांची जर मिटींग जर घेतली आमची जर ते करूंक सपोज ना त्यांच्यानी जर जाल्यार पंचायत ऑलरेडी ठरयल्लें आसा वील गो फॉर अ लिगल एक्शन. ह्या येद्या व्हडल्या प्रकल्पाक आयज सुद्दां पंचायत लायसन ना हेल्थ NOC ना. आरोग्य खातें म्हणटा प्रकल्पाचेर 2 सॅनिटरी इन्स्पेक्टर घाल्यात. कामगारांची हेल्थ कार्डांय केल्यात. मलेरिया खातीर आमचो प्रयत्न सगळो चालू आसा सगळे तरेन. आमी सध्या तांची हेल्थ कार्ड सगळ्यांची करता सगळ्यांचे स्लायड कलेक्शन जातात. आमचे सॅनिटरी इन्स्पेक्टर एक पावना नाल्यार कमी पडटलो म्हणून स्पेशल आनी एक दुसरो सॅनिटरी बरी गोष्ट. प्रुडंटा खातीर मकबूल मालगीमणी. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट ट्विटर ॲप फेसबूक पेज टाटा स्काय ॲप जिओ TV ॲपाचेर. 4 चौगांत मास्क घालात विस्कळ भोंवात.
सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.